कंप्लेंट मार कंप्लेंट मारल्या रिझल्ट काढू हेजे कंप्लेंट मार हे किती एक्सिडेंट जाला तुमचे आणखी जे झाले लो झाले तुझे कळटू काढू हेजे मारपाचे तू इंचार्ज मरे अरे प्रोविजनल जीवन एक सांग मला प्रोविजनल काम करपा मेळटा आता हे नाला तुम्ही निवड करता तुमच्याकडे पंचायती कितें आसा मागीर तू कितें करता हांगा फक्त रोडाक हे कितें हांगा पडल्या जबाबदार हांगा नाला कशें मारला हे कितें रे म्हाका मागीर हे करता कोण अरे साइडा कबा तू पीडब्ल्यूडी मने तू साइडा पेमेंट करता पात्रांव कोण तुगेलो पात्रांव कोण तो नाव कितें नाव अगंतूच ना तेका नांवान तू ना मागीर तू कितें म्हण काम करता रे हांगा आनी फाल्यां हांगा कितें जालें जबाबदार तू मरे एक्सिडेंट जाल्यार तू रिस्पॉन्सिबल मरे आतां तुमी हें केलं पळय तें कितें केलें तें पळय हें कितें केलां सांग म्हाका हें कितें केलां हें बरें केलां आतां हांगा कोण पडलो आतां हो रस्तो वचपाना सकयल कट जावन वयतले माती सगळी लूज जाली मरे ती तेव्हा पीडब्ल्यूडीन पयशे वेस्ट करपाचो कोणा गाडी वयतली मरे सकयल हांगा हे कितें रे रस्तो पळय मरे हो स्वप्नील बाब स्वप्नील बाब आमी जें आतां जें घडलां तें हांगसरल्यान दाखयल्लें आसा इतलें ह्यो सायडीन गाडी येता कितें म्हणपाक सोदता तुमी आयज आयताराची संदी साधून हेंच्यांनी हांगा काम केल्लें आसा गेल्ल्या आयतारा हे सेम करताले त्या टायमार आमी तांकां ओगी रावले आतां तेंच्यांनी पयलां आतां हेंचे कडेन कसलेंच परमिशन नासतना हांगा हे पळय हें घातलां पोकलीन घातलां आनी सगळो पळय रस्तो लूज करून उडयला हांगा रस्त्यार सगळो चिकोल हांगा पडले हेका जबाबदार कोण आमी परत सांगता हांगा हे जो तुमी प्लांट घातला तो डेंजर स्पॉटार घातलो म्हणून तरी आसतना हे कशें आयकना आयज हे दोग जाणां कोणाक हांगा दवरले आनी पळय ही सगळी नाटकां करता आयताराक कोण ना ते हें करून आनी स्वप्नील बाब हो रस्तो जो आसा हो हालींच हॉट मिक्सिंग केला आनी तेजे आतां पळयलें जाल्यार बकेट लावन तेंच्यान रस्तो डॅमेज केल्लो आसा आतां हांव तेच म्हणटा आतां पीडब्ल्यूडी हेंचेर एक्शन घेवपाचें हे जे कितें करता न्हू जाल्यार तेजें एक्शन घेवपा हो टॅक्स पेयरा पयसो मरे हो बेश्टी हें करून उडयता मरे नाका आसलें करून विदावट परमिशन सगळी इलिगल एक्टिविटीज हांगा चलता आतां कोणा आशिर्वादान चलता त्यो आमकांय खबर ना तुम्ही पळयतात आतां काळोख जाल्लो आसा आनी काळखाच्या टायमार जो रेबो हांगसर जाल्लो आसा आतां ह्या रेब्याचेर समज गाडी स्लीप जावन हांगा कितें मोठी दुर्घटना घडली जाल्यार हाका रिस्पॉन्सिबल कोण हो पात्रांव ज्या पात्रांवान हांगसर क्रशर हाडला तो रिस्पॉन्सिबल काय कोणें हांगसर तेका हाडपा खातीर जागो दाखयलो तो रिस्पॉन्सिबल काय पंचायत रिस्पॉन्सिबल हें पळोवपाची गरज आसा सो हांगसर सगळे जे आसा हे गांवचे लोक सुद्दां हांगसर आतां एकठांय जाल्ले आसा फेरी उदका वयले कशा परिस्थितीन हांगसर रेबो जो आसा हो रस्त्यार हांगा हाडलेलो आसा हो पळोवपाक शकता।